अंकल कितले दीस म्हणून तू असो चिंतीत बसून रावतलोस कितें जालें तें जालें जस्ट फॉरगेट इट सॉर्ट दी कवर हे चिंतून तू तुझ्या जिवाची वाट लावून गेला अंकल त्या दिसाक हांवें तुजे लागीं गन हाडून दिलेलें शिरतोच मारपाचो तुवें म्हाका कित्याक सांगलेलें एक सुरळ्याक पासून मारूंक जायना म्हणून जरी तर आमी ताका त्याच दिसा काबार केलो जाल्यार आयज पळोवंक पावचें नासलें म्हाका हांव कुयजानो आसलो अंकल ते पिशे लागलेले सुणी तुका हे करून घास मारतले म्हणून म्हजें चुकलें म्हाका नाका आसलें तुज्या असल्या देवबिरांतीच्या तोयाळ आनी मोगाळ मनशाच्या हातांतल्या तो खून जालोलो अंकल जरूर त्या दिसाक तुवें म्हाका सांगलेलें ताका मार म्हणून जाल्यार हांव ताका चेरून मारतलो खंय गेलो खंय ना कितें हाडलें कांयच ना कोणाक वास पासून पडचो नासलो अजूनही कांयच संभव ना अंकल अंकल तुज्यान ती बील चेंज करूंक जाता खावंक दी ताका सगलें खावं दी म्हाका कांयच नाका खावं दी म्हणून तूं ताची कशी कोत्ता भूक लागली म्हणटच मलिनान गोमतलें गरीबसाण म्हणटा ती कितें पळय कांयच लागून दिवंक ना तुवें तुजें तुवें कितलो मोग दिलो इतलो मोग दिलो आनी आखरेक ताणें तुका हे करूं असो लोचेन घालो अंकल हांव तुका सांगता आतां ती बील तूं चेंज कर ती बील तूं म्हज्या नांवार कर अंकल मनशा तुज्या पुताच्या नांवार अंकल अंकल हांव सांगता अंकल तूं असो तुका एडवोकेट आपूंक जाय जाल्यार हांव आपयता अंकल अंकल तूं असो चिंती आसता आनी दुखेस्त आसलो म्हज्यान पळोवंक जायना अंकल परत परत हे परी फोन करिनाका म्हाका हांव करता तुका फोन आनी दुसऱ्याचे असो तापार कित्याक जाताय कितें अर्जंट सांगपाचें आसा आसतलें देखून तो परत परत फोन कोत्ता आसतलो म्हाका लागून बाबडो आपूण दुखेस्त आसा आपल्या सगळें काम सोडून म्हजें सनातन म्हजेच खुशी म्हज्या आघाताच्या वेळार आसा आनी म्हजी रोगताची भुरगीं अरे मुलगी रे तो तू किती कसा अरे कोण असा त्याचं एकटीच त्याची मोबाईलची तू असली ती गेली ते सिल्वीकर लागली काजर जाऊ लोचन गार्जनच्या पापा आणि त्याच्या बरोबर अवकाय तुम्ही मातशें हांगा चलून भितर वचून भितर वयतली कित्याक भितर वचून हावयस छाती फुलोवन तुवेची ओर सांगतालो हावयस आपली तू आपल्या बापाक रेस्पेक्ट आनी मान दिता खंय उरले तुजे ओडपण ना कातुरले आमचे तुला भितर या कित्याक भितर या भियोन कामां जावची ना भियोन दिसकाल्लेत ते पुरो बाबाला कितें उलोवंक जाय तें हांव मागीर उलयतलो अरे मागीर म्हणून इतलो गेम काडलो तुवें तुजे लागीं जावचें ना खंय बापूय बस आनी पूत कसो कोलो जालो काय म्हणटा कासुनीन वेता म्हणून पुताक पयस केलो ते कासुनीन केलें ते कोणाक व्हडले व्हडले मनशां आमचे असले दुडवाकारात पुणी आमकां कोण सोजमायतलो तूं इथं खंय पळयलो बाबा सांगता अशें उलयतात उलोवं दिता का प्रोफेसर तें ताचे कडल्यान म्हाका जाय तें शिकोवंक जाय चूक केली हांवें सिर्वीस सोडून बोमायतात तुज्या पुता बरोबर गोंय आयली ते चूक तुवें करूं ना पूण चूक हांवें केल्या म्हज्या पुताक तुज्या लागीं कासार करून होय तेच खातीर तुजी धूप पडून वचून ते सिर्वीदारा लागीं काजर जाली मारतलो मार आख्खाला कित्याक काडलो मार जायचो सोद सोदच करू पूण सोद ते सोद सगळं ये खा जाय ते कोण बाबू पडून बाबा तुला किती आपण मोठ्या नावावर करून धबेला खुशाल करलोय काय पेपर करून राहिला बाबा तुझी सांगितलं बाबा तुझ्या अशा कोणी करा तुम्ही करा तो उपकारी असतो हा म्हणून सगळे वाईट काय सोडून दिलो तुका नाका जाल्यार हा घरात तर भायलीच सोडतो ना बापरे तर तू चिंतले सगळं वाईट म्हणजे नाही आता बरोबर या तुझी सेवा करते तो पैसे तो काय होता एक एक पेजी तुझी टाईप कर बाबा एडवोकेट सुवारीस आसा मातशें हाँ दोतोर हांव नुस्तें बोवात उलयतां म्हाका बील चेंज करूंक जाय
ना ना म्हजी सगळी कितें काय नेविलाचें नांव करूंक हें सगळें हांवें चिंतूनच केलां आनी दिस इज फायनल सगळे पेपर तयार करून घेवन यो आनी एक हो बंगलो पासून सगळी तयारी करून ओके उपरांत मागीर सांगता तुका ओके हॅलो हॅलो कोण उलयता तूं कोण उलयता हो नेवेलाचो मोबायल तुवें होय हांव नेवेलाची करता आमचो पूत बरो ना नेवेल रोखडोच गोंया वचून येता म्हूण सांगून गेलेलो ताच्या वचक्यानूच तुमच्या बाबाक जोर येता 8 दीस जाले 102 जोर जाता देंवच ना ताका सांग मातसो बेगीनूच यो म्हणून हांवूय प्रेग्नंट आसा 6 म्हयनो चलता म्हाका अशें बेगीनूच धाडात ताका बरें दवरता हॅलो हॅलो बरें बाबा कोण उलयता हांव एडवोकेट सोयस उलयतां अंकल कित्याक जाय आसलो ताणें म्हाका सांगता ताची वील चेंज करूंक जाय म्हणून हांव बील कोणाच्या नांवार करूंक सोदता नेविलाचें हांव नेवील उलयता नेवील तशें जाल्यार एकदम बरें जालें म्हाका तुवें थोड्यो डिटेल्स जाय आसल्यो कम ऑन टेक डाउन सांग नेवील आपोन्सो मातशें spelling. स्पेलिंग ओके नेवील NEVILLE आपोन्सो A वाव हांव आतांच म्हज्या मिसीसीक फोन करून सांगतलो हांव फाल्यां भायर सरता म्हणून ना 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 हांव ताका फोन करचो ना पूण हांव ताका सरप्रायज दितलो तू म्हाका म्हणटालो न्हय तुज्या फेसबूक अकाउंटार कोणें आनी कोणें फेक अकाउंट ओपन केला म्हणून वय अंकल मेवलो तो कोण सांगलो ताका हांवें डिलीट कर म्हणून डिलीट हां डिलीट बी केला आजून तसोच आसा आजून ओय फोटो पण तसोच आसा भुरगो मात पळोवन एकदम बरो असो म्हणजे फोनवर आसा पळय तो सांगलेलें ताका हांवें डिलीट करिना तो हांव ताका सू करतलो म्हणून कोणाक तुजे बायलेक म्हणजे फोनवर आसा ते बायलेक तुजो फेसबूक अकाउंट कितें तो चेक केलेलो हांवें पूण तुजें नांव हो सोडून आनी दुसरो अकाउंट पळोवचोच ना आसतलो कसो अंकल अंकल हांवें म्हजो फेसबूक अकाउंट आजुनूय उगडूंक ना फेसबूक अकाउंट ओपन करूंक ना फेसबूक अकाउंट असल्यार बरो असल्यार बरो अंकल पूण अंकल आतां कोणाक टायम आसा आनी त्या बिझनसा फुड्यान आनी कोणाक टायम मेवता अंकल कसल्या बिझनसाची खबर करता तूं लोकांक फोडोवपाची कितले म्हणून फोडे मारतलो तूं म्हाका कितें केलें तुवें म्हाका अशें अंकल हांवें कितें केलां अंकल तुवें कांयच करूंक ना म्हजेंच चुकलें कोणाचेंच हांवें सोत मागूंक ना सिद्धी मनीस असोच फोडवता तुजो पूत तुजो पूत तुज्या उस्क्यान बरो ना 4 दीस जाले जोर येता 102 जोर देंवच ना तुजी गोरकान 16 म्हयन्याची आसता घरांत सरकारीन फोन केलो ना तुज्या सांगलेलें ताका हांवें परत परत हे परी म्हाका फोन करिनाका म्हणून फोडचेच नासली कोण कित्याक केलें तुवें म्हाका अशें कित्याक केलें तुवें म्हाका अशें तुवें म्हाका फोर्सार केल्लो अशें करूंक हांवें तुका कितले फावटी सांगलें म्हाका काजार जावंक नाका तोरूय पूण तूं परत परत फोन करून म्हाका सोदतावंक लागलो बेजा सामान वय म्हणून हांव गोंया आयलो एदी व्हडली एस्टेट फुकट मेवलेली कोणाक नाका अंकल रागार जायनाका रे अंकल अंकल तसो सारकोच काळीज नासलोलो मनीस न्हय रे हांव अंकल मलिना लागली काजार जावन ताका तुज्याच फुड्यान धरून पोसतलो रे घरच्यांचेर विश्वास नासलो तुजो घरच्यांक तुवें कसो केलो आनी बायलांक वयर काडून दवरलें
कितें कळ्ळें गोरची ती गोरची अगेन त्या गोरचेच पावतात प्लीज लीव मी अलोन. सर फायल रेडी आसा. आग लाग फायलिंग.